ताका एक माचयेर वयल्यान उलो मारता मावीन गुदेरा बाबा जाता जाल्यार तेजी बडतर्फ पयली कर, ताका सकयल देंवय, त्याच्या नंतर सगळे गोंयकार सुखी उरतले. फाटले फावटी आमी ओलो उबराक लागून एजिटेशन केल्लें तें थोडक्यान केल्लें, पूण ही आयज पांचवी पटां एक जाल्ली आसा, मूड जाल्ली आसा. तेन्ना सरकारान जापसालदारकेन हेजेर विचार करचो. पूण एक सांगता आनी तो रेंटकार येयला, त्या रेंटकार कुशनराक सुद्दां आमी सांगूंक सोदता हे माचयेच्यान तेणी जाता तितल्या बेगीन तेजो आपणी स्वताहून बोर्ड काडचो, नाल्यार सरकाराक शिटकावणी दिता जाता बेगीन तिनूय हे कावंटर बाकीचे पळय आसा नासावां ती बेगीन बेगीन काडची, नाल्यार ते जो पर्यंत काडिना तो पर्यंत गोवा उजो हे आमी तुका दाखोवन दिवपाचें आहा. जाता तितल्या बेगीन ह्या 2 दिसां भितर तुवें तोडगो काडलो ना जाल्यार आमी कितें करतले तें आमी उलोवन दाखयना, कृती करून दाखयतले. सभेक कुडतरीचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड आशिल्लो. उजो म्हणल्यार कितें काय म्हूण विचारल्यार तसलें कांय जावचें ना म्हूण आलेक्साची जाप. मात योग्य निर्णय जायना जाल्यार खंय टॅक्सीवाले सांगता तशें. असोसिएशनान स्टेटमेंट दिला की 2 दीस दिता ना जाल्यार उजो म्हटल्यार what is दीस उजो आनी कितें म्हणटा. I am very clear, I don't believe in violence, but nothing will happen. We will all talk and decide the next course of action. And when I am there, you will not see any nonsense. But one thing is there, if the government doesn't act, then then we will have to listen to what happens. Would the agitation will be peaceful or फाल्यां गोंयकारांकूय त्रास जाता अशें agitation जावचें ना? कोणा त्रास करपा नाय आमी. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक,